आयज आमी बागांत आसा बागा बिचार आनी तुमी पळोवंक शकता आयज आमच्या शेकवाल्यांची अशी हालत जालेली आहा. आयज आमी फक्त फेब्रुवारीच्या म्हयन्यान आहा. ह्यो अशी आमचो एक पीक सीजन जावन आसलेलो, पुणी आमकां आयज ह्या बिचार आमच्या कोणूच दिसती पडना. ही हालत तर बागांत आसा जाल्यार आमी समजोवंक शकता की बाकीचे आमचे गोंय जे आसा थंयचोर आनी खंय लोक आसतलो. हें जावन आसा आमचें हॅपनिंग बागा म्हटल्यार. आमी घोडये घोडये गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट केल्लो की आमचे शेकवाले जे आसा तांकां तुमी कितें तरी कॉम्पेन्सेशन दिया म्हणून. हे गेल्या वर्सा बीन सांगलेले आनी फर्स्ट इयर जेन्ना कोविड आयलेले तेन्ना बीन आमी सांगलेलें की आमच्या शेकवाल्यांक तुमी मातशें कितें हेल्प करा म्हणून. पूण आयज पासून ना ह्या सिजनाक हें आतां सिजन जे आसा आमचें तिसऱ्या वर्सा हें सिजन आमचें कोबात जाता. आयज पासून आमकां सरकारा कडसून कांयच कॉम्पेन्सेशन येयल्लें ना. तुज्यान तुजो कॅमेरा इकडे बोंडायल्या तुका दिसती पडटल्यो सगल्यो ज्यो आसा बॅडी ज्यो आसा शेकवाल्यांच्यो सगल्यो खाली पडलेल्यो आसा. कोणूच कांयच येना. हांव मागतां जो कोण नवो सरकार जो घडटलो तेणी ह्या शेकवाल्यांक हेल्प करचें आनी जाता जाल्यार फुडल्या वर्सा जेन्ना आमचो टेंडर जेन्ना जातलो